पोवणी केली बेस्ट कंडिशनान काय बॅड कंडिशन हांव म्हाका दिसता बेस्ट कंडिशनान आहा गो कित्याक सालिगांवचो आमदार न्हिदला तो आतां इलेक्शनाच्या टायमार जेन्ना इलेक्शन येतलें पळय तेन्ना तो जागो जातलो अशें दिसता म्हाका हे कित्याक म्हणटा जाणा तो हांव लास्ट 1.5 ते 2 वर्सां जालीं हो रोड पळयता आसतना हांगा एक स्कूल आहा लूज कॉन्व्हेंट आज तुमी पळयता स्कूल आजून स्टार्ट जावना स्कूल स्टार्ट जातले फाटल्या दिसांनी तांच्यांनी रोड केलो पेवर्स म्हणून घातले हांगासर आतां ते पेवर्सूय काडले हांव म्हणटा कितें म्हाजें म्हणणें सिंपल आसा म्हणणें आसा जर तर तुमकां हें काम करपाक जाय तुमी एका धपक्यान काम कित्याक करिना कित्याक सर्वसामान्य जनतेचो पयसो असो पाड घालता ह्या पयशांक हांव हें विचारपाक सोदतां तुमकां जर खबर आसा की तुमी परत पायपां घालतली आज हे सालिगांवचे लोक जे आसा हे विटले ह्या रोडाक अक्षरशः ह्या रोडाक विटल्या कित्याक तेंच्या घरांनी प्रत्यक्ष धुल्लो वयता ती शॉपां जावं ते तेंचे रेस्टॉरंट जावं ते तेंचें घर जावं रेगुलर धुल्लो आनी आज ही मुद्दामून प्रेस घेवपाचो कारण म्हटल्यार इतलोच की आज हांव सकाळीं जेन्ना ऑफिसान वचपाक भायर सरिल्लो तेन्ना एक थंयसर एक टर्नाक वयर टर्न आहा थंय पावस पडून चीक जाला सारको रोड तुमी पळयात वचून आतां म्हाजो चुकलोय आसूं शकता पण थंय एक कपल पडले एक गोंयकार कोण तरी पडले थंय हांव पावच्या म्हाज्या मातशे फुडें पडले थंयसर आनी लिटरली हांव तांचो व्हिडिओ काडपाक म्हाका बरें दिसूंक ना कित्याक ते गोंयकार आनी अशें आज पळोवन दिसता आनी सांगता की खूब लोक हांगा पडटा म्हणून अरे हे चलयल्या कितें केन्ना लोकांचो जीव वयतलो तेन्ना तुमी हांगा येतले काम करपाक कोणाचो जीव वयतलो ना घोणके मारता रोडाक घातल्या पाड हांगा सालिगांव ह्या रोडाक मेजर इंडस्ट्रीज चालू आसा ह्या रोडार कितलेशेच लोक अप एंड डावन करता सकाळी कोणाची भुरगीं म्हण कोणाचे आवयो कोणाचे बापूय कोणाचे प्रत्यक्ष रिलेशन कितें आसा ते अरे फाल्यां सकाळी एक फॅमिलींतलो एक मनीस जर ह्या रोडा खातीर ना जालो जाल्यार तेची जबाबदारी कोण घेतलो तुमी जबाबदारी घेतात तुमी म्हणटले थंयसर हें जालें म्हणून तो पडलो आनी म्हणटाले तांकां एक 10 लाख दिवया ते जायना 10 लाख आनी 20 लाखान जो मेल्लो मनीस आसा पळय तो जितो जायना हांव गव्हर्मेंटा कडेन लास्ट 1.5 वर्स जालें आमी हांगा प्रोटेस्टूय केलो अरे तुमकां म्हाका कांयच कळना गण्डेल तुमी शिकून करून वेरता तुमी हां व्हडले शिकलेले आपूण हे करता आपूण स्टडी करता सगळें करता हे कितें चल्लां अरे हांगासर व्हडले ट्रक वता कोणी सर्वसामान्य मनीस पडलो आनी ट्रकाच्या पोंदाक पडून जर कितें अपघात जालो जाल्यार हेजो जिम्मेदार कोण घेतलो हेची दखल CM घेतलो कोण घेतलो आनी आमचो आमदाराक पडून वचोंक ना आमचो आमदार न्हिदला दिसता तेका हो रोडूय लागना न्हू तो वयरच्यान पर्वरी रावता थंयच्यान अप एंड डावन हेवटेन करता आसतलो अरे तुजे स्वताचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे पळय दुसऱ्यांक मिनिस्ट्री मागूंक तूं भोंवनाका बाबा तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी खंय आसा ती पळय कितें चल्ला सालिगांवान तें पळय आयज तूं निवडून येयल्यार ह्या रोडाचे तुवें केला हाल पळय आयज हे सालिगांवकार तुका सांगतले लोकांक नाका केला हांगासर आज ह्या मेजर इंडस्ट्री जी पिलर इंडस्ट्री आसा ते इंडस्ट्रीक लोक वचूंक भायर सरता तेन्ना स्वताचे आवय बापूय भिता बाय सुशागात वच ह्या रोडाक पाड पडल्या अशें सांगता पूण आज ह्या गव्हर्मेंटाचे दोळे उगडना तुमी येल्ले कडेन फोंडान पडून दवरला आनी CM सांगतालो एकूय खड्डो रस्त्यार दिसचो ना म्हणून म्हाका दिसता तो खड्डो म्हटला तेणीन काय कितें म्हटला तेणी सांगूचें येता हे कितें चल्लां काय म्हणून त्याच खातीर आज मुद्दामून ही प्रेस घेवपाची इतल्याच गजाली की सर्वसामान्य मनशाची लायफ धोक्यान आसा हांगा जरी कोण पडलो जाल्यार तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो हे गव्हर्मेंटान सांगपाक जाय तुमी आतां पळय 5 मिनटाक रावल्या गाडयो कितल्यो येता वता अरे म्हाजे बारीक सर्वसामान्य मनशाचें म्हणणें एकूच कितें आसा फकत रोड आसा रोड विटलोलो तुमी आज रोडार ते पेवर्स घातले तुमी आज रोड तो केलो हो रोड केलो आतां परत फोडटात अरे आमचे टॅक्साचे पयशे सर्वसामान्य गोंयकाराच्या लोकांचे पयशे ते उदीक घाल्ले हां तुमी अशेंच वेस्ट करता चल्ला कितें सो म्हाका एक म्हणणें हें आसा म्हाजें दुसऱ्याची कॉन्स्टिट्युएन्सी सोड स्वताची कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय तेजी मिनिस्ट्री मागता ती सोड तूं डेव्हलप करपाक गेल्लो खंय BJP हेच ते डेव्हलपमेंट तुजें हेच डेव्हलपमेंट हांव केदार नायकाक विचारता तूं आमदार सालिगांवचो हेच डेव्हलपमेंट तुजें लास्ट 1.5-2 वर्सां हांगा लोक अक्षरशः पडोन तेका त्रास जाता पडटा हेच डेव्हलपमेंट तुजें काय म्हणून विचारता हांव सो म्हाजें मागणें इतलेंच
पावसा पयलीं इन्सिडंट घडनासतना कोणाक इंजुरी जायनासतना वो रोड आसा पळय तुमी करून दियात. लोकांक मेजर प्रॉब्लम जातलो. स्कूल स्टार्ट जावपाचें आहा. हे लूज कॉन्व्हेंट स्कूल आसा हांगासर. हे स्कूल स्टार्ट जावपाचें आसा आतां हांगा. आनी हे स्कूल जावच्या पयलीं एटलिस्ट तेंच्या पेरंट्साक तरी इतलो होप दियात की आपली भुरगीं बरे भाशेन वतली स्कुलाक आनी बरे भाशेन येतली म्हणून इतलो तरी होप दियात. हांव मागता तुमचे कडेन, रिक्वेस्ट करता की हो बेगींतल्या बेगीन रोड करात. त्या भुरग्यांक लागून तरी करात, त्या पेरंट्सांक लागून करात की हो रोड पळयत न्हू आज जाल्यार मायनी पास जाला हो रोड. अक्षरशः हांगासर कितें जालां तेंच कळना. मोणकें पडला, कितें जालां कांयच कळना. जीव घेवच्या पयलीं लोकांक आनी जावच्या पयलीं कोणाचो जीव वचच्या पयलीं हो बेगींतल्या बेगीन रोड करून दिवची हीच म्हाजी मागणी. आनी दोळे उगडून पळयात. आनी केदार नायकाक मुद्दाम आपयता हांव ह्या रोडार विजीट कर. सगळ्याक भोंवता तूं, खंय खंय भोंवता तें तुका सांगना हांव. सगळ्याक भोंवता तूं. लोकांक मिनिस्ट्री मागच्या परस स्वता आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळय हे कितें चल्लां तें पळय आनी बेगींतल्या बेगीन हो रोड करून घे आनी हे स्कूल स्टार्ट जावच्या पयलीं रोड करून घे. सर, जेन्ना नेरूल वाठारांत जेन्ना आमी पावलेले फार्मर्सां कडेन उलोवपा खातीर तशेंच बोट ऑपरेटरां कडेन उलोवपा खातीर तेंच्यांनी म्हटलां की जो मायकल आसा तो बरें डेव्हलपमेंट करता कंपेर्ड टू आमदार केदार नायक. तशेंच जेन्ना केदाराक जेन्ना विचारता आमी, केदार म्हणटा मायकलाक मिनिस्ट्री मेळोंक जाय. तें तुमी कशें पळयता? पळय कशें हो खंय तरी पॉलिटिकल स्टंट्स आहा अशें दिसता तुमकां? कशें आसना, तूं केदाराक कोणी हाडला? मायकलानूच हाडला फायनली. आतां मायकलान जें आसा पळय, मायकल कालांगुटान तूं पळयशीत जाल्यार सगळें ब्युटिफिकेशन आसा पळय, ती झाडां पेडां आसा पळय, ती त्या वाठारांत तुका दिसची ना. तुमी त्या दिसो इन्सिडंट पळयात. लोकांक तो रोड वायंडींग नाका तरी पूण जोर जबरदस्तीन हुकूमशाही करून दादागिरी करून पुलिसांक फुडें दवरून तो रोड करतात. अरे ज्या पब्लिकाक जे नाका ते स्टॉप करात मरे तुमी. कित्याक जाय? लोक म्हणटा आमकां नाका जाल्यार तुमी कित्याक फुडें सरून करतात? आतां केदार नायकाक तो जावो आसतलो, कित्याक जाणा तूं? डेव्हलपमेंट करपाक न्हू. ही पिलेर्नान जे आमचे आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे दोगर उरल्या पळय ते खंय तरी काबार करपाक बीन जावो आसतलो, म्हाका अशें दिसता. नाल्यार केदार आपल्याक मिनिस्ट्री सोडून तेका कशी मागता मिनिस्ट्री? तूं माग मरे जे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें चल्लां तें पळय मरे. हो रोड पळय मरे. डेव्हलपमेंटा खातीर तूं बीजेपीन उडकी मारलेली मरे तुवें. लोकांक सांगलेलें मरे तुवें की आपूण ही कोणाची काँग्रेसची मुळां पाळां खट करतलो म्हणून. खंयची मुळां गेली ती? उमटून उडयलें तें झाड. हां, तें उमटून झाड उडयलें आनी लोकांची वोट घेवन आयज तूं बीजेपीन बसला. कित्या खातीर? वोट डेव्हलपमेंट करपा खातीर बसला जाल्यार सांग. आयज पब्लीक विचारता तुका, आयज सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक विचारता तुका की हीच तें डेव्हलपमेंट? हेच जर डेव्हलपमेंट आसा जाल्यार तुका नेक्स्ट इलेक्शनाक हांगा रावपाची गरज ना. तूं बसपाक सुद्दां तुका गरज ना. हे डेव्हलपमेंटा लोकांचो जीव काडून जर तूं डेव्हलपमेंट करता जाल्यार हो डेव्हलपमेंट गोंयकारांचो न्हू, सालिगांवकारांचो, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचो हो डेव्हलपमेंट न्हू. थँक्यू सर.